Welcome back to In Goa News. Anjuna-based activist Yogesh Govekar, popularly known as Bogambo, has alleged that roadworks initiated ahead of the Jilla Panchayat elections have come to an halt, despite prior assurance from the Shivoli MLA Delilah Lobo regarding their completions. तुमकां खबर आसतलें फाटलें झडपी इलेक्शन जालें आनी आमी खंय तरी झडपी इलेक्शनाक एक बहुजन समाजाचो फेस म्हणून एक टॅक्सीकारांचो लिडर म्हणून आमी एक झडपी इलेक्शनाक काँग्रेस टिकेटी वयल्यान एक नेट केलो. एक नेट करना फुडें खंय तरी आमच्या आमदाराक भंय दिसूंक लागलो शिवोले मतदारसंघाच्या बीजेपीच्या आमदाराक. सो तांच्यांनी प्रचार चालू केलो. हांगर तेंचो शेजारचो आमदार मायकल लोबो इनवॉल्व जालो. जो पराभूत उमेदवार आसलो माजी आमदार माजी मंत्री दयानंद मांद्रेकरूय खंय तरी एक्टीव जालो. हांगर 2 पॉयंटांचेर तेंच्यांनी प्रचार केलो. तेंच्यांनी प्रचार करतना चडश्यो पंचायती तेंच्या सायडीक घाल्ले. आजी माजी झडपी कॅन्डिडेटूय तेंच्या सायडीक घाल्ले. ह्यो सगळ्यो गोश्टी करतना ताका खंय तरी दिसलें की आमी हे झडपी अंजुना सीट आहा ते पडटा म्हणून. सो ताका लागून खंय तरी तेंच्यांनी एनवलपां पॅक करपाचो चालू केलो. लोकांक एनवलपाचे अमीश दाखोवप चालू केलें. पयशांचो अमीश दाखोवप चालू केलो. खंय तरी एनवलपाचो धुवर करप चालू केलो. तरी दिसलें हांकां अरे इलेक्शन अर्था काय दिसलें. सो ताका लागून तेंच्यांनी कितें केलें चिंतलें की बाबा खंय तरी रस्त्याक डांबोर घालया म्हणजे कितें लोकांक डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें दाखोवया. सो आतां जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें हांगर तेन्ना जे रस्ते फुटलेले आसले जावं मोडलेले आसले तेंच्यांनी रस्त्याचे तेचर 4 वर्सां जालीं डांबोर म्हणटा तो पडोंकूच नासलो. सो हे झडपी इलेक्शन जायना फुडें तेंच्यांनी डांबोर घालपाक चालू केलो हांगा रस्त्यार. आनी एके सायडीन एनवलपाचो धुवर एके सायडीन डांबराचो धुवर लोकांक दिसलो हांगर आमच्या मतदारसंघात. तरी पासून तांकां दिसूंक लागली खंय तरी अरे परत व्हरता काय म्हणून तेंचे पंच न्हिदोनच्यान जागे जावंक लागले. परत एनवलपां पॅक करून परत घराघरान भोंवंक लागले. थोडे पंच आहा ते तेंचे. सो आतां ह्यो विशय अशे सगळे करतना भंय हो मनान आसलो तेंच्या की हे झडपी इलेक्शन ते व्हरता म्हणून. खंय तरी गन पॉयंटाचेर प्रचार केलो. तेंच्यांनी इलेक्शन 200 वोटान आमी हरले. आमी लोकांची मॅन्डेट मानून घेतली. बट जेन्ना इलेक्शन चलतालें तेन्ना तेंच्यांनी एक बरी गोश्ट केली की तांकां खंय तरी एक कोड ऑफ कंडक्ट लागलो. जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागलो तेन्ना खंय तरी हांकां दामोर गावलो. कित्याक तो दामोर हांव नको इलेक्शन कमिशन आडोवन दवरतालो जाल्यार. बट तो दामोर आयज आमच्या रस्त्याक पडपाक चालू जालो. जेन्ना इलेक्शनाची डेट आसली 20 तारीख तेन्ना पासून तो दामराचो धुवर रस्त्यार दिसतालो. एक आदेश जायना फुडें तो दामराचो धुवर बंद जावपाक लागलो. आनी आमी चिंतलें कितें इलेक्शन शेनवार दीस जातलें. सो आयतारा जावन सोमारच्यान परत तो दामोर आनी दामराचो वास परत चालू दिसतलो म्हणून. सो तेंच्यांनी खंय तरी रस्तो आमचो अर्दवट केलो. खुबशे कडेन पॅचीस घातले. तुमी पळयतले हांगर हो रोड आमचो अर्दो केल्लो आनी एके सायडीन केल्लो आहा. सो खुबशे जाण ट्युरिस्ट आतां तुमी जाणा आमची जी ट्युरिस्ट एरिया आसल्या कारणान खुबशे ट्युरिस्ट रस्त्यार वयतात ते खुबशे पडटात एक्सिडंट जाता. हांगर कित्याक जिवीत हानी जातली कितें इश्यू जातलो. मागीर ही गोश्ट जायना फुडें आमदार आमचे फाटल्यान कोणाचे तरी घालतली. तांकां संवय आहा. तुमकां पळयलें खुबशे इश्यू जाल्ले आहा तेन्ना तांकां संवय आहा कोणाचे तरी घालून कोणाक तरी बळीचो बकरा केल्लो. फाल्यां हांगर जर रस्त्यार पडोन जर कोणाक कितें जालें नाल्यार आमदार नाल्यार आमदारीचो घोव आहा पळय तो फाटल्यान कोणाचे तरी बोकाट घालतलो. सो ताका लागून हांव आमदाराक सांगूंक सोदता की हे रस्ते इलेक्शनाच्या टायमार तुमी काम चालू केल्लें पळय तुका इलेक्शन सोंपलें तुमचो मॅन्डेट आमी एक्सेप्ट केलो लोकांनी एक्सेप्ट केलो. सो आतां उरले ते रस्ते तर सारके करात. जर तुमकां दिसता हो दामोर इलेक्शन कमिशन कोड ऑफ कंडक्ट लागतानाच मेळटा ना तो तरी परत म्हयन्यान इलेक्शनां तुमी डिक्लेअर करात आनी दामोर इकतो घेयात आनी घालात तो. जी आमदार नाल फोडूंक वयच्या पयलीं 20% मेळटले रस्त्याचो काय 25% मेळटले हेजे बार्गेनींग करताली न्हू ती आमदार खंय तरी इलेक्शना कडेन जबाजप दामोर घालपाक चालू केल्लो. आनी आयज तो दामोर अर्दवट घातलेलो आहा. थोड्या रस्त्यांचेर अर्दो घातलेलो आहा. थोड्या रस्त्यांचेर एके सायडीक घातलेलो आहा. थोडे वणे तशेंच आहा. थोडे अर्दवट केल्ले आहा. ह्यो गोश्टी फक्त इलेक्शना कडेन लागून तेंच्यांनी केल्ले अशें दिसता. सो आमदाराक एक रिक्वेस्ट आनी बीजेपी सरकाराकूय एक रिक्वेस्ट आहा तुमी हो रस्ते परत सारके करपाचे कित्याक ते अर्दे कुठे रस्ते केल्ले आहा. जर आमदारान हे लोकांक पयशे वांटून आनी गन पॉयंटाचेर दादागिरी दाखोवन पळय फाटलें इलेक्शन लडयलां कित्याक जे कोण भुरगे आमचे वांगडा भोंवताले तांकां खंय तरी तेंच्यांनी गन पॉयंटाचेर तेंचो बिझनसाक एका ताका धमकी दिवन इलेक्शन लडयलें. आयज खंय तरी तुमी डेव्हलपमेंटाक लागून लडयल्यात जाल्यार आनीक बरें येतलें आसलें. सो एक रिक्वेस्ट आमचे आमदार दिलायला लोबोक जावं भाजपा सरकाराक जावं नेवो झडपी येयला ताका तेणी खंयचो तरी दामोर काडून हाडपाचो आनी हो रस्त्याक घालपाचो जेणे करून अपघात टाळटले आनी लोकांकूय खंय तरी एक फॅसिलिटी मेळटली. की आयचो जो विशय आसा तो कसो हेंच्यांनी इलेक्शना पुरतो मर्यादीत डेव्हलपमेंट करप आनी इलेक्शन रिजल्ट जाले उपरांत तें काम कशें अर्दवट दवरप हेजे आज तुमी एक एग्जाम्पल हांगा आमच्या अंजुना गांवांत पळयता आसतले. खंय तरी जे तशें ताणें सांगलें की डांबर घालपाक सुरवात केलो सगळ्या गांवांत
डांबराचो वास येवपाक लागलो आणि इलेक्शनाचो रिजल्ट जायना फुडें काम एकदम ठप्प पडलेलें आहा. आज कालचे 2 दीस जाले आमी पळयता खुबशे ट्युरिस्ट लास्ट विकेंडार हांगा ह्या रस्त्यार पडले आणि आमच्या अशें कळून येयलें की हो जो रस्तो जो इतल्या वायट परिस्थितीन हेच्यांनी करून दवरला हेचो इफेक्ट जो आसा पळय हो लोकांक जावपाक लागला. खंय तरी कोणाचो जीव हानी जावचो न्ही म्हणून हांव एकदां विनंती करता आमची शिवोलची MLA डिलायरा लोबो कडेन की उरलेलें जें काम आसा तें तेंच्यांनी बेगिना बेगीन सोंपोवचें. आमी एक अल्टिमेटम दिता 8 दिसां भितर ह्या रस्त्याचें काम तेंच्यांनी सोंपोवचें, नाजाल्यार आमी आमच्या गांवकारांक सगळ्यांक एकठांय करतले आनी तेच्या दारान वचून बसतले आनी PWDच्या ऑफिसान वचून बसतले.